देवाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरीक बोरी कोबार हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवली. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकण तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माय आम्हा पासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावज आमचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बोरी कबार दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टान आणि क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावशेक तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वोत म्हण आम्ही मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आली तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आली तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आली तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोडव्या मुझ्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सचमंता देवा सर पदवेदान बापा सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवलो. अंकुर मोरयेतांक जल्मलो. पोंच पिलाताका ताणे कष्ट मरण सोंसले. ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आणि ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंयतान जिव्या आणि मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठाण पातकांचे बक्षणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगूस आणि आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदिवीं फॉल तुझे कुशीची जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदिवीं फॉल तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदिवीं फॉल तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पहिलो मिस्तेर सोमी जेजू पुनर्जीवन जाता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं.
तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां. तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट, अदीक गरज आसलेल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर समे जेजू सरगार चडटा. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें रास आमकां येवन, तुजी कशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावन. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां. तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरी कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता,
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आली तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो ओंकार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां तामेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर ओंकार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावन. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरी कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर ओंकार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सम तुजे सांगाता,
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापीं खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सरकार व्हरून पावय. सोम्या काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता काकुळट आमची कर, क्रिस्ता काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देव बापा, काकुळट आमची कर, देवता संवसाराच्या तारोका, काकुळट आमची कर, देवा पवित्र आत्म्या, काकुळट आमची कर, सातिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळट आमची कर, भाग्यवंती मरिये, आमकां पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये, आमकां पासत विनंती कर, भाग्यवंती आमकारीचे आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये, आमकां पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये, आमकां पासत विनंती कर, काकुळतीचे माये, आमकां पासत विनंती कर, देवकृपेचे माये, आमकां पासत विनंती कर, बरवशाचे माये, आमकां पासत विनंती कर, भोव नितळी आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, भोव निष्कळवंती माये, आमकां पासत विनंती कर, कत नातल्ले माये, आमकां पासत विनंती कर, आपोट माये, आमकां पासत विनंती कर, मग पात्र माये, आमकां पासत विनंती कर, विचित्र माये, आमकां पासत विनंती कर, सुबोधिनी माये, आमकां पासत विनंती कर, रसनाराचे माये, आमकां पासत विनंती कर, चडवंदराचे माये, आमकां पासत विनंती कर, भौशाणी आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, मनपात्र आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, परगटूंक फावो जाल्ले आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, पदवेदार आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, दयाळी आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, विश्वासी आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, नितीच्या आरस्या, आमकां पासत विनंती कर, जाणव्याच्या सिंहासना, आमकां पासत विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमकां पासत विनंती कर, आत्मीक फलगणा, आमकां पासत विनंती कर, मान फावो जाल्ल्या फलगणा, आमकां पासत विनंती कर, भक्तीच्या परमीत फलगणा, आमकां पासत विनंती कर, गुप्त गुलोबा, आमकां पासत विनंती कर, दाविदाच्या बुरजा, आमकां पासत विनंती कर, दाडियाच्या बुरजा, आमकां पासत विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आमकां पासत विनंती कर, सोल्ल्याच्या आर्का, आमकां पासत विनंती कर, सर्गींच्या दारवोट्या, आमकां पासत विनंती कर, पंतफाराच्या नेकेत्रा, आमकां पासत विनंती कर, पिडेस्तांचे भलायके, आमकां पासत विनंती कर, पातकांच्या आश्रया, आमकां पासत विनंती कर,
तळांतरकरांचे शिकाये आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. कॉन्फेसरांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. अंकवारींचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. स्वयंपाच्या कथाबीण गर्भी संभवले राणीये आम्हा पासत विनंती कर. सर्गी घेतले राणीये आम्हा पासत विनंती कर. ओ पवित्र रोजरीचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. कार्मेलाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले भोगोस आमकां सौम्या. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले दयेन आयक आमकां सौम्या. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतले काकूल आमची कर. तुझे ससायकार हे देवाचे भाग्यवंती माये. आम्ही येता आमच्या गरजांक आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका. पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद बरी आनी सदैवी आमकारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसावल्याक आमी पावसाचे खातीर प्रार्थुया. हे देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणेन मरणा आनी जीवनपणा वरवीं ससनाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकुर मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्यासो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सामतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणा लागलो, मनशापद सगळ्या देवदूतां सांगाता आपल्या महिमेन येतस. आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी समेस्त परजा ताचे समोर जमो जातल्यो. आनी गवळी बोकड्यांक हांव वेगळी करता तशें समेस्त मनशाक एकामेकाक तो वेगळी करतलो. बोकड्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्याक आसलेल्यांक राय म्हणटलो, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो. संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव थानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें. हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें. हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली. बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तवळ ते भाग्यवंत ताका जाप दिवन म्हणटले, केदाळा सोम्या आमी तुका भुकेल्लो देखुल्लो आनी तुमकां खावंक दिल्लें. केदाळा तुका थानेल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पियोंक दिल्लें. केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोवंक दिल्लें. केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतत हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हाना भावा भयणी मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो, वसा म्हज्या दोळ्या मुखले, शिराप पडलेला न्हू. देवसराच्या आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यान. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना. हांव थानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें ना. हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना. पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयले नात. तवळ ते ताचे लागीं विचारतले, केदाळा सोम्या आमी तुका भुकेल्लो वा थानेल्लो देखुल्लो, परको वा पिडेस वा बंदेंत आसलो पळयल्लो आनी आमी तुज्या कुमकेक येवंक ना. आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतत हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हाना भावा भयणी मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना. आनी हे वेतले ससनाच्या केस्तीक, पूण भाग्यवंत वेतले ससनाच्या जिविताक. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. Nama nam karma
जिविकांनी रात आमच्या ताळयो धांवडाय जैत व्हरून दिगटाय मोगाळ पुत्र सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां बगलेन कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.